सरदार वल्लभभाई पटेलांची जयंती आणि तशीच बिरसा मुंडाची जयंती सबंध देशवासियांनी धूमधडाक्यान मनोवची आणि सरदार वल्लभभाई पटेलांचे आणि तशेंच बिरसा मुंडाचे जीवन जे आसा न्ही सबंध देशाच्या तरुणासमोर बाकीच्या 15 नोव्हेंबर ताजी जयंती आणि त्या दिसा पत्रादेवी ते काणकोण पर्यंत जे आसा न्ही आमी हो कार्यक्रम करपाक सोदता. आनी पयलो कार्यक्रम पत्रादेवी की हुतात्मा स्मारकाक तशेंच बिरसा मुंडाच्या प्रतिमेक हार घालून जे आसा न्ही ते जातलें आनी एक भव्य रॅली, मोटरसायकल रॅली, ती रॅली हांगा हुतात्मा स्मारक हांगच्यान सुरू जातली. रॅलीचें उद्घाटन जे आसा न्ही आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे करतले. भोजन जाल्या उपरांत करसवाडा, त्या नंतर करसवाडाच्यान बिचोली मार्गे आसा साखळे पर्यंत आणि त्या दिसाचो समारोप करता आसतना आमचे सांस्कृतीक रॅली त्या भागांत जातली. तातूंतल्यान अनेक महिलांचे सेल्फ हेल्प ग्रूप, महिलांचे जे वेगवेगळे विविध जे सांस्कृतीक कार्यक्रम जे आसा आमोणा मार्गे आनी फोंडा मार्गे जे आसा आमी हायवे येतली, फोंड्याक जे येतली भितर येतली आनी ह्या दिसा सादारणशे 1,500 मोटरसायकली त्या रॅलीक सहभागी जातल्यो.